देव बरी सांज तुमकां सर्वांक. आमच्या सर्वांच्या काळजाक लागशिल्ल्या मोंती फेस्ताक तयाराई जावन दी मंगलोरियन एसोसिएशन ऑफ कॅनडा हांणी सोडून वच्च्या बाळक मोरयेच्या नोवेनाच्या तिसऱ्या दिसाच्या लितुर्जी कार्याक तुमकां सर्वांक माया मोगाचो येवकार. आनी आयच्या नोवेनाच्या तिसऱ्या दिसाचो संदेश जावन आसा मोरी कुटुंबा संबंध घट करूंक प्रेरण. कुटुंबांतल्या सैऱ्या मोदें संबंध बांदून हाडिचे म्हणलो संदेश मोती ताटोवन आमी आतां सर्व गावयांक गीत सकट सांगाता मेळया. कुटुंबाच्या फेस्ताक तयारी करूंक आनी मोरयेक मान करूंक आमी सांगता जमल्या. आमी कुटुंबान सांगता जियेता. सांगतपणान खरें समाधान आनी भलायकी मेळटा. मोरी तिच्या कुटुंबाच्या सांद्यां सवय सांगतपणान वाडली. तिचे जिणेच्या हरेक घडये कुटुंबा संबंद घट करूंक ती सकली. कुटुंबा संबंद उणो जावच्या आधुनीक काळार मोरयेचे आदर्श आमी घेवंक आनी कुटुंबा संबंद घट करूंक प्रेरण ह्या वेळी मागया. आता आमी देवाचें उतर आयकुया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. मरी एलिझाबेथेक भेटता. हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक दवादवींक गेली. थंय
जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथेक तिणे नमान केलो. एलिझाबेथेन मुरयुसो नमान ऐकतच तिच्या कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्रात्म्यान बरोवन व्हडल्या थाळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचें फळ. म्हज्या सुम्याच्या मातेन म्हज्या बेटेक येवचें हें भाग थेंगतावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानांत पडटस म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सुरेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमनलेली तूं कितली बागी. देवाचें उतर हें वाकणणे तुका क्रिस्ता. कुटुंबाच्या सर्व सांद्या थंय मोगाचो संबंद सदां जिवार दवरया. आज आमी ह्या विशयाचेर चिंता पाठयता. Family life is a blessing. When we have strong and positive family relationships, it just feels really good to be part of such a warm and loving family. Positive family relationships are important for many reasons. They help children feel secure and loved, which gives them confidence to explore their world, try new things, and learn. They make it easier for your family to solve problems, resolve conflict, and respect differences of opinion. They give children the skills they need to understand and build healthy and strong relationships. Quality family time is about making the most of the time you spend together as a family. Here are ways you can make quality time happen in your family. First, use everyday time together to shop, to talk, and share a laugh. For example, family meals. Come together. Have time together when devices are turned off, especially in this mobile cell phone age, and out of sight. This helps to keep everyone focused on what you're doing or talking about at the same time. Have one-on-one chats with family member to strengthen individual relationships. It can just be 5 minutes before each child goes to bed. Set aside time with your spouse. You could explain to your children that it's good for your relationship with your spouse to have this quality time alone together. Do regular fun things together as family. Positive communication is another important tool for the family members to be together in loving relationship. Positive communication is about listening without judgment and expressing your thoughts and feelings openly and respectfully. It helps everybody feel understood, respected, and valued. And this strengthens your relationships in the family. Try these communication ideas. When your child or spouse wants to talk, try to stop what you're doing and attentively and actively listen. Give people time to express their points of view or feelings. Be open to talking about difficult things like mistakes and all kinds of feelings, including anger, joy, frustration, fear, or even anxieties. Plan for difficult conversations, especially with your teenagers. For example, sex education, drugs, alcohol, academic difficulties, and money matters are topics that families can find difficult to talk about. It helps to think through your feelings and values before these topics come up. Encourage your children with praise. For example, whenever they do anything spontaneously with good intention, praise them, appreciate them. Let everyone in the family know that you love and appreciate them. This can be as simple as saying, I love you to your children each night when they go to bed. Positive non-verbal communication is something important that we always take for granted.
Not all communication happens in words. So it's important to pay attention to the feelings that your children and spouse express non-verbally. For example, your teenage child might not want to talk to you, but might still come looking for the comfort and cuddles sometimes. It's also important to be aware of the nonverbal messages you send. For example, hugs, kisses, and eye contact send the message that you want to be close to your child. But a grumpy tone of voice or a frown when you are doing something together might send the message that you don't want to be there. Valuing each other is at the heart of good family relationships. Acknowledging each other's differences, talents, and abilities, and use each other's strengths to strengthen your family bond. May Blessed Mother intercede for your families that you may grow in imitating Holy Family of Jesus, Mary, and Joseph. आमचे कुटुंब जर तर आम्ही बळवंत करे जाय, आमच्या कुटुंबाच्या संध्यामध्ये जर तर मोग आसा जाय, तर समजोणी भोव गरजेचें जावन आसा. आमच्या हर एकल्यांचे चिंताप आमी हर एकल्यान करचें एकच जावंक साध्य ना. पूण केन्ना आमी एकामेकाक स्विकार करता, म्हजो भाव, म्हजी भयण, म्हजी भुरगीं, म्हजी आवय बापूय, आमी युनिक जावन आसा म्हणले एक चिंता आमी एक्सेप्ट करून आमचें जिवीत जियेता तर खंडीत जावन आमचें कुटुंबां जिवीत बळवत जावंक पावतलें. मोरी माय जेजू आनी जुज सांगाता ती तेगा जाणां बळवंत रितीन मोगान समजोणीन एक कुटाम बांदून कश्टांत दुखांत सांगाता आसून देवाचेर पत्तेनी दवरून तांणी तांचें कुटुंबां जिवीत बळवंत केलें. तर आज ह्या नव्या वेळार आमची कुटुंबां बळवंत जावंक कुटुंबाच्या सांध्यामध्ये मोग शांती समाधान आसूंक आमी प्रत्येक जावन मागया. आतां आमी आमची मागणी बापा समोर आमी दवरया. एलिझाबेथची भेट केल्ली मोरी आमकां आमच्या कुटुंबा संबंद घट करूंक उलो दिता. मोरये मायेक मान करच्या ह्या वखदां तशें करूंक देवा तावन आमी आदार मागया. आमची जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी कुटुंबाच्या सांध्यांची गरज समजून कुटुंबा संबंध घट करूंक जाय आसली कृपा दी म्हूण मागता. जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या देशाच्या आनी समाजाच्या सर्व फुडाऱ्यांनी समाजाच्या कुटुंबा हिता पासत वावरीचें आनी सर्व कुटुंबाच्या समस्यांक समाधान करून बरी समाज बांदून हाडूंक द्वेसांव दी म्हूण मागता. जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या कुटुंबाच्या सर्व सांध्यांनी एकामेका खातीर फावो तो वेळ दिवंक आनी कुटुंबाच्या संबंध घट करूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. ह्या दिसांनी विविध पिढेंक वळख जाल्ल्या समेस्त पिडेस्तांक आनी बरी भलायकी दी. ह्या पासत वावूच्या डाक्टरांक, नर्सांक, समेस्त सेवकांक तूं सांबाळ. ह्या संवसारांत आयिल्लीं अनवरां बेगीनच निवार म्हूण मागता. जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. संवसारांतल्या सर्व कुटुंबांच्या सांध्यांनी मनशापणाची आनी सेवेची जिणी जियोंक एकामेका वळखूंक गरज आसली ससाय लाभय म्हूण मागता. जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आतां मौनपणी आमची वैयक्तीक गरजो मोरये आमच्या माया मुखांतर आमी मागया. बापा, तुज्या भुरग्यांची ही मागणी तूं दयेन मानून घे. आमकां मोरये परी कुटुंबा संबंध घट करूंक शिकय म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमा पसोत विनंती कर बाळोक मोरये. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या. प्रार्थुया. भोव मोगाळी माये,
तुवें तुज्या जिवितांत कुटुंबाचो संबंध बांदून हाडूंक आनी क्रिस्ताक साथ दिवंक प्रामुख्यता दिली. एलिझाबेथाची भेट करून हेरांच्या कश्टांक पावोवंक आनी संबंध घट करूंक देख दिली. तुजी देख आमी घेवंक आमच्या कुटुंबाच्या सण्यामदलो संबंध दिसान दीस वाडोवंक आनी बरी कुटुंबां बांदून हाडूंक आमकां जुजुतावन कृपा मागून धाड. हे मागणें आमी करता तुजे कुशीन जल्मल्ल्या देव पुता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाचनो आतां आमी मोरयेक होगोळसिया गायन गायता आसतना एक फूल आल्तरी वयर मोरयेक मान करून आमी भेटोवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे इसोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. आतां आमी निमाणें गीत गावया.
आमकां मोरी आशीर्वाद दीव आमकां. भगयान खुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या आदुस्मानांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्यानो आमच्या मोगाळ मुरये मायेच्या प्रेरणान आमचो कुटुंब संबंध आमी कसो घट करयेत म्हणलो संदेश आटापलेलो उत्तम प्रसंग दिल्या बाप रोशनाक, तशेंच इतल्या व्हड संख्यान मोती फेस्ताच्या तयाऱ्याच्या 3ऱ्या दिसाच्या व्हर्च्युअल नोवेनाक व्हडा संख्यान हजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव मँगलोरियन एसोसिएशन ऑफ कॅनडा हांच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. मेळया आमी परत फाल्यां सांजेच्या 8 वरार नोवेनाच्या 4थ्या दिसाच्या लितुर्जीक कार्याक. सर्वांक देव बरें करूं आनी देव बरी रात देव.